नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज गुजरात भेटे वेळार जामनगर जिल्ल्यांतल्या रानवटी जनावरांची राखण आनी संवर्धन करपा खातीर विकसीत केल्ल्या वंताराच्या वन्यजीव आदार आनी पुनर्वसन केंद्राक भेट दिली. वंतारा हे सुमार 3000 एकर वाठारांत पातळिल्लें आसा. मागीर सोमनाथ देवळात पुजा आनी प्रार्थना केल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देवळाचे वेवस्थापन करपी सोमनाथ ट्रस्टाचे बसकेची येजमानकी चलयतले. तशेंच 27 कोटी रुपया खर्चून बांदिल्ल्या बाजार हाट आनी खरेदी केंद्राचे ते उक्तावण करतले. उपरांत ते सासणांतल्या गीर राष्ट्रीय उद्यानाक भेट दितले. विकसीत भारत आतां सपन ना जाल्यार तें ध्येय आसा आनी हातूंत देशांतल्या तरणाट्यांचो म्हत्वाचो वांटो आसतलो अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हटलां. भारतीय विचार केंद्रान आयज तिरुअनंतपुरमांत आयोजीत केल्ले 4थे पी परमेश्वर स्मारक व्याख्यानमाळेंत ते उलयताले. भारत ही संवसारांतली एकोटी लोकशाय आसा जी गांवगिऱ्या पांवड्यार लेगीत संघटीत आसा अशें तांणी सांगलें. सध्या भारत संवसारांतली 5वी व्हड अर्थवेवस्था आसा आनी बेगीनूच ती 4थी व्हड अर्थवेवस्था जातली अशें उपराष्ट्रपतींनी म्हळां. अभिव्यक्ती स्वातंत्र्या वांगडाच आमकां संवाद आनी विचारग्रहणाचेर लक्ष केंद्रीत करपाक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. 2 मतदारांच्या फोटो वळखपत्राक म्हळ्यार एपिक कार्डाक एकूच क्रमांक आशिल्ल्यार ती वळखपत्रां बनावट आशिल्ल्याचो प्रस्न उप्रासना अशें केंद्रीय वेंचणूक आयोगान स्पश्ट केलां. 2 वेगवेगळ्या राज्यांतल्या 2 मतदारांक एकूच एपिक क्रमांक दिलो अशें कांय माध्यमांनी प्रसारीत जाल्ल्या खबरां उपरांत आयोगान हें स्पश्ट केलां. एकूच एपिक क्रमांक आसलो तरी ह्या मतदारांची नांवां वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या विधानसभा मतदारसंघांनी वेगवेगळ्या मतदान केंद्रांनी नोंद जाल्यात. मतदार खंयच्याय राज्यांत वा केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या मतदार वळेरींत नोंद जाला जाल्यार ताका फकत आपल्या मतदारसंघात नियुक्त केल्ल्या मतदान केंद्राचेरच मतदान करूंक मेळटा अशें वेंचणूक आयोगान सांगलां. हाचे भायर मतदाराक आपलें मत हेर खंयच दिवंक मेळना. हाचे पयलीं मतदार नोंदणी प्रक्रिया विकेंद्रीत आशिल्ल्यान अशे क्रमांक दिल्ले आसूं येतात, पूण फुडाराक सगळ्या पात्र मतदारांक एकूच एपिक क्रमांक मेळचो हे खातीर वेंचणूक आयोग वावुरता अशें आयोगान म्हटलां. देशांतल्या 12 वेगवेगळ्या प्रकरणांत 29 घुवळे वखदां तस्करांक न्यायालयान दोशी थारायला अशी माहिती केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं दिल्या. घुवळे वखदाचो दुरुपेग देशांतल्या तरणाट्यांच्या जिवीत इबाडत आशिल्ल्यान मोदी सरकार घुवळे वखदां वेपाऱ्या आड खर कारवाय करपाक बांदील आसा अशें तांणी सांगलां. केंद्रीय गिरायक वेव्हार अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी देशांत पुरवण साखळी घटमूट करपाक आनी अन्न सुरक्षा सुनिश्चित करपाक केंद्रीय गुदांव महामंडळाची भुमिका उजवाडायली. नवी दिल्लीत केंद्रीय गुदांव महामंडळाच्या 59व्या स्थापणूक दिसाच्या कार्यावळीत ते उलयताले. 2023-24 वित्तीय वर्सा 21 लाख चौखण फुटां परस चड अन्न सांठोवपाची तांक निर्माण करून महामंडळान बरें काम केलां. दाळ, कापूस, भिकणां हांचे गोदाव हाताळणी आनी येरादारी वरवीं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजण आनी प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियानाची यशस्वी अंमलबजावणी करपाक महामंडळाची म्हत्वाची भूमिका आसा अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय गिरायक वेव्हार अन्न भौशीक वितरण राज्यमंत्री BL वर्मा आनी निबूबेन जयंतीबाय भांबानिया हे वेळार हाजीर आशिल्ले. भारत फाटल्या दशकांत गरिबीत बरोच उणाव आयला अशें एका नव्या पेपरांत दिसून आयलां. मुखेल अर्थशास्त्रज्ञ सुरजीत एस भल्ला आनी करण भसीन हांणी उजवाडायिल्ल्या ह्या पेपरांत 2022-23 आनी 23-24 वर्साच्या घरगुती खर्चाचे आंकडे हालींच जाहीर केल्यात. ह्या सर्वेक्षणांतल्यान मेळिल्ल्या आंकड्या प्रमाण भारतात गरिबीची पातळी बरीच उणी जाल्ल्याचें दिसून येता. देशांतली गरिबी सकयल्या पातळीचेर देंवला असो दावो पेपरांत केला. ह्या अभ्यासा प्रमाण फाटल्या 12 वर्सांत देशांतली असमानताय नेटान उणी जाल्या अशे खर पुरावे मेळ्ळ्यात. राष्ट्रीय मानवी हक्क आयोग विदेश मंत्रालयाच्या जोड पालवान नवी दिल्लीत मानवी हक्कांचेर भारतीय तंत्रीक आनी अर्थीक सहकार कार्यकारी तांक निर्माण कार्यावळ घडोवन हाडटलो. भारतीय हवामान खात्यान कोंकण आनी गोंयांत उश्णतायेच्या ल्हाराचो अदमास उक्तायला. तशेंच दर्यादेगेवेल्या कर्नाटकांत उश्णतायेच्या ल्हाराची परिस्थिती चालूच उरतली अशेंय सांगलां. आयज लक्षद्वीपांतल्या कांय वाठारांनी पावस पडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. भारताच्या प्रज्ञानन हाणें चॅक रिपब्लिकांत जाल्ल्या प्राग मास्टर बुद्धीबळ सर्तींत जर्मनीच्या व्हिन्सेंट कॅमेराक हारोवन सेगीत दुसरें जैत जोडलें. मजगतीं भारताचो अरविंद चिदंबरम आनी अमेरिकेचो सॅम शॅकलँड हांचो मदलो खेळ बादाबाद उरलो. दुबयत चालू आशिल्ल्या दादल्यांच्या ICC चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तींत न्यूझीलंडान कुरुबावलो जिखून गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतिल्लो.
भारतीय पंगडान 50 षटकात 9 गडे वगडावन 249 धांवडे करून न्यूझीलंडा मुखार जैता खातीर 250 धांवड्यांची मोख दवरल्या. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजीचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.